भावना आणि बहिणीनो, तुम्ही इतला वेळ बसून असाल, उभे असाल आणि इतले लोक पळयतकच घडये काय जाणा दुबावी आशिल्लो हे आता केन्ना सोंपपाचे काय म्हणून गैर सुरू जावपाचे आसता तेन्ना भाषणां चड असूंक शकना. हाजे मुखार आमचे भितरलो प्रत्येक जाण ग्रामसभेंत उलयतलो, आमचे भितरलो जण एकलो मेळटा ताका ताका सांगतलो की रिजनल प्लॅन वचसर तुवें आणि हांव झुजपाचे आसा. हो उलो दिवपा खातीर तुमच्या मुखार येता गोवा बचाव अभियानचे कन्व्हिनर डॉक्टर ऑस्कर रिबेलो. म्हज्या मोगाळ भयणीनो आणि भावांनो, हांव कांय कवी न्ही पूण म्हाज्या काळजांत असली भावना आज सामकी जागी झाल्या की हांव इंग्लिशीन ही एक धाकटीशी कवी हांवें बरयल्या पळय ती तुमच्या मुखार मांडूंक सोदतां. हाव मच डू यू लव युअर लँड? आर यू प्रिपेर्ड टू डाय फॉर इट? How much do you respect yourself that you will do all it takes to uphold it? How much of the world will they conquer and get intoxicated by the power of it all? How much of their dignity they will barter so that they win and win and win, but in the eyes of men they will fall? How much, how far must this journey take us? What are the sacrifices we must entail to defend the earth that nurtured us, her sons and daughters must and will never fail? Who are we, insignificant creatures of the universe? A burning pride and glory sustains us from within. We, all of us, do good, only good, and inflict no harm. We are the victors over evil, champions over sin. The day we preserve this blessed earth for our children, instill in them values, ideals, compassion and love, Goa, my friends, will shine like a dazzling diamond even when we depart to view it from far above. माझ्या मोगाळ भावा भयणांनो, राजकारणी कितें म्हणटात? आय एम सॉरी, दिस हॅपन्स टू मी. राजकारणी कितें म्हणतात? राजकारणी म्हणतात की तुम्ही आमचे आणि आम्ही तुमचे, सारखे. हे राजकारणाचो सदांच आशिल्लो प्रॉमिस, तुम्ही आमचे आम्ही तुमचे. केन्ना तो बेस बदलता पळय तो, तुम्ही आमचे आमची तुमचे ते करून करून आणि मागीर आमकां सामकें एक नाटक करून ते आमी खूप समजता. आमी ते म्हणणात, आमी सगळे हांगा बसल्या पळय ते फक्त तुमकां हे सांगूंक आयला की तुम्ही आमचे आणि आम्ही तुमचे म्हणून न्ही, की आमी सगळे हांगा तुम्ही आणि तुम्ही थंय बसल्या पळय ते
आमी. यू आर अस एंड वी आर यू. खूब घडलां ह्या एका महिन्यान, ह्या देड महिन्यान खूब घडलां आनी खूब जीत प्राप्त केल्या आमी सगळ्यांनी. खूब जीत. आज म्हाका हांगा ह्या लोहिया मैदानाचेर एकूय हिंदू, एकूय क्रिस्तांव आनी एकूय मुसलमान दिसना. म्हाका फक्त गोंयकार दिसता. ती पयली जीत आमची. आनी कोणे जर आमचो एकवट तुटोवपाक प्रयत्न केलो ह्याच्या फुड्यान, आयरिस रॉड्रिक्स इज देर. दुसरें म्हणल्यार कसली जीत. हांव हे खूब फावटी म्हणलां की आयच्यान आमचे कडेन नुस्तें ना जाल्यार, आंबे ना जाल्यार, कपडे ना जाल्यार, घरां ना जाल्यार सगळे उपकारता. कित्याक आज दर गोंयकारा कडेन एकूच वस्त आसा आनी ती वस्त गोंयकाराक फुडें व्हरतली. आनी ती जावन आसा आमची हिम्मत. ती कोणेच तोडपाक जावची ना. ही दुसरी जी तिसरी जी जावन आसा. एकूय साधारण नागरिकाचो आवाज आयचे आनी फुडले 40 लोक येता पळय तेन्ना आमचेर राज्य करपाक एकूय साधारण नागरिकाचो भंय तांकां असो आसतलो की केन्नाच आमच्या फावटी आमच्या वाटेर येवचे ना ते आनी आमच्या लागीं खेळपाक ना. आज साधारण नागरीक जो आसा पळय तो हांगाचो